हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे धन्यवाद. भगवद्गीता पठनेति माका धन्यवाद. माका एक अवकाश दिल्याक आणि रामकृष्णांना बी एक धन्यवाद. माका एक अवकाश दिला. हरे कृष्ण माताजी. तुम्ही भारी भारी चांग पण सांगला. ब भारी सुंदर शिल्पीतन आणि भक्तिरी भावारी तुम्ही सांगला. द्वाळ जांपून तुम्ही भक्तिरीची बुडली आणि केदना तत्वळी अत्तर का म्हणून सांगता. हरे अ, कृष्ण. धन्यवाद. हरे कृष्ण. आज शनिवार केदना शनिवार ಶ್ರೀಲ ಪ್ರಭಾದಲೆ ಶ್ರೀಲ ಪ್ರಭಾದಲೆ विलामृत चलता आयचे स्पीकर हा मात स्पीकर इंट्रोड्यूस परिचय करचे प्रयत्न करता. स्पीकर अಲ್ಲ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಸುರೇಖ. ಮಾತಾಜಿ ನಾಕ್ಕ हरे सगळ्यांक ಗೊತ್ತು एवरी सॅटर्डे वाढ नाही देवाल गुणगान करूया गुरुल गुणगान करूया आम्ही ओके हरे कृष्णा धन्यवाद तीन पडी हरे हरे कृष्ण कृष्ण महामंत्राचं स्वागत करता. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे हरे राम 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 हरे हरे कृष्णा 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 हरे हरे राम राम हरे. ओर टू माता जी. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा धन्यवाद आईचे प्रभुपाद लीलामृत क्लासाक सगळ्यांक स्वागत हांव गुरुवंदन करून स्टार्ट करता. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते जयपताका स्वामिन् इति नामिने. नमो आचार्यपादाय निताय कृपाप्रदायिने गौरकथा दामदाय नगरग्रामतारिणे. नमो ओं विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामी इति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषा शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. हे प्रभुपाद लीलामृत सांगिल निमित्त प्रभुपादर जीवन प्रति एक क्षण क्षण म्हाका परिचित जावच्याक एक अवकाश दिलेला का भागवतपुरा आणि कोंकणी सक्कट सदस्याक आमगेला अनंतान धन्यवाद आणि नमस्कार. तुम्ही बिझी स्केड्युलांतू या प्रभुपाद लीलामृत ऐकूच्या इच्छेरी जॉईन झालेले सक्कड वैष्णव बंधू भगिन्याक सक्कडाक मिगेले धन्यवाद आणि नमस्कार. हरे कृष्णा. आम्ही आता चारही बुक अंतू आसाची चारही बुक प्रभुपाद लीलामृत तांतू पंचा चॅप्टर आता सांगता आसा. 4 चॅप्टर जाले. पंचा चॅप्टर कसं म्हळ्यार ಕ್ರಮಿಸಬೇಕಾದ ಹಾದಿ ಬಹಳವಿದೆ. ಅನ್ಕೆ ಮಸ್ತ್ ಪ್ರಭುಪಾದಕ ಮಸ್ತ್
तू धूर वच्चा असं मस्त वाटेर वच्चा असं म्हणाले या चॅप्टर सांगता. सो आज ही आम्ही कसं पळया आज इन्सिडेंट्स प्रभुपाद लाईफ आंतू म्हळ्यार प्रभुपाद इंदोरा वता. इंदोराक केदना डिसेंबर 3 1970 डिसेंबर 3 1970 इंदोरा वता. मागीर डिसेंबर 17 1970 आपास इंदोराक डिसेंबर 3 चमकलेलो आपास डिसेंबर 1770 का सूरत वता. इंदोरांतू थंय 13 घंटे प्रयाण करून ते गीता जयंती महोत्सवाक प्रभुपादक आमंत्रण आयिल्लें तांतू भागवहिसपाक प्रभुपाद वता. डिसेंबर 17 1970 सुरताक प्रयाण करता प्रभुपादू. थंय भगुबाई जरीवाला म्हळ्यार एकलो गुजराती ताणें प्रभुपादाले प्रतिनित्य प्रोसेशन मेरवणीक सकट येवचे खंयची मार्ग म्हूण सकट पेपरांनी दिवन भारी एडवर्टायजमेंट दिवन भारी पॉप्युलॅरिटी प्रभुपादाक दिवयता. मागीर प्रभुपाद सुरता मात्र न्ही भायर आशिल्ले हडलें तूं बारदोली मियालिगो थंय पुरा उपदेश करूंक वता. पण प्रभुपादाक कितले आनकी प्रीच करूं कितले आस म्हणून प्रभुपाद हांगा दाखयता. नेक्स्ट थंय सुरतांतू तांणी सांगताची आमी सूर्याज देवाक दुर्गाक ठाकूरजी तसले देवाक आमी नमगून आमी पूज करता आशिल्ली. आतां आमकां कळ्ळें कृष्ण म्हळ्यार कसले म्हणून कळ्ळें म्हणून तांकां भारी प्रभुपादाक भारी एक लायक बेंबल मेळटा थंय. मागीर प्रभुपाद अलाहाबाद वता जानेवारी 1971. डिसेंबर 17 सूरत दोकून अलाहाबाद जानेवारी कितले डेट दी न्ही 1971 कुंभमेळांतू पार्टिसिपेट करूं वता प्रभुपाद. मागीर प्रभुपाद ते कुंभमेळांतू सांगता कसले इम्पॉर्टन्स आमगेले वैष्णव आचार्याले लायफांतू हे अलाहाबाद म्हळ्यार कसले इम्पॉर्टन्स आसा म्हणून ते प्रभुपाद सांगता. ह्या मागीर कुंभमेळा कसो जाले म्हणून आमी आजी पळया. सो प्रभुपाद डिसेंबर 3 का 1970 इंदोरा प्रयाण करता. इंदोरा ट्रेनार वता कितले म्हळ्यार एक्चुअली मुंबई दकून ईशान्य दिक्काक 13 घंटे प्रयाण के मुंबई दकून इंदोराक. तशे ट्रेनार बसताची हे प्रभुपाद शिष्य आशिल्ली न्हू तांकां भारी खूश जाता. भायर ट्रेना भायर पळयतना इंडिया पुरा हळ्ळीचे दर्शन हळदू फूल भात गोमू ताजे गद्दो कब्बू ते पुरा सकड गद्द्या सकट जाल्लेले पळोवचे तांकां भारी खूश जाता. हे पुरा आनी गायी मागीर गायक चरयतले गोपालक हे पुरा मागीर शेणी थापील शेणी तांकां सकट ते गोतना दैवा ते थापील शेणयो हळ्ळे सीन पुरा हे सकट मागीर राखडा उज्जर रांदप करचे ते धुवोरू ते होगो हे सकट तांकां पळोवन भारी खूश जाता. हो हे हळ्ळे जीवन कितले लायक हळ्ळेचे सकट आमी ट्रेनार वता निजान चेडूं म्हाका आमगेले सिटी व्हड जाल्यार चेडूं म्हाका बाय म्हळ्यार कसं म्हणूं गोतना रगड कसं म्हणूं गोतना रगड्यार कशी वाटिताल म्हळ्यार पळोवनू गोतना तशी जाला. आवंगाले हळ्ळेंतू ताई कशी आवंगोल उंबोलचे तळ्या लागोवचे आवंगोल उंबोलचे हे सकट आतां आमगेले चेडूं नात्र आनी तांकां पळोवनू गोतना तशी हांकां ते विदेशी शिश्यांक हे सकट सीन पळोवन भारी खूश जाता. तशी मागीर प्रभुपाद हांगा कसो आयलो गीता जयंती उत्सवाक भागवहिसपाक येता.
प्रभुपादार कितलं दूरदृष्टी हां तुका एक प्रभुपादाल कसं म्हणाल एक न्यावानं गीता जयंती उत्सव भाग जाल्यार तागेल मेन उद्देश कसं म्हळ्यार मस्त व्हरायटी जनाक भेटी करका व्हरायटी जना मेळटाची तांकां हांव प्रचार करका म्हळ्यार उद्देशान गीता जयंती उत्सवाक प्रभुपाद येवचें ओपता गीता जयंती उत्सव तांणी गीता जयंती उत्सवाचे जन मॅनेजमेंट प्रभुपादा करपच्याक एक व्यवस्था न्ही करताची तांगेल प्रभुपाद शिष्यां करपच्याक व्यवस्था करताची त्या गीता जयंती उत्सवाक पार्टिसिपेट जेवचें मस्त पुरा इंडिया देखून मस्त कडेकडे देखून पुरा जन आयिल्लो आसताची आनी थंय पुरा सकट चव चव दिसता की तांकां प्रभुपादा कसं लागता म्हळ्यार ते कृष्णा बुद्ध येसू विवेकानंद रामकृष्ण देवते जन प्राणी तांगेल पुरा पुरा पिक्चर ते घालना नाव मात गीता जयंती असल सकट पुरा घालना आसता आनी शिशीक निमित्त सकट कसं गीता जयंती कृष्णाले असो न्हू हें पुरा कसलें म्हणून सकट सांगता हे सकट चव चव म्हणून म्हणटा प्रभुपादाक उपन्यास हे स्पीच दिवचे प्रवचन दिवचे फर्स्ट डेक आसता जाल्यार कसं जाता पुरा जन कोण कोण हिंदी भाशेन सकट सकट जाता प्रभुपादाक लास्ट सांगशा दिता प्रभुपाद खूब येता कसं लागता म्हळ्यार प्रभुपादार शिष्यांक ते सकट विंगड भाश पुढे अर्थ जायना न्हू तांकांय बेजारू ते विंगड विंगड भाशेन अर्थ जायना ते भाशेन ऐकूच्या बसचे सकट बेजारू आनी तांगेले सकट नमुनवार सकट जन कसन गीते वेरे व्याख्यान करता प्रभुपादाक खूब येता मागीर प्रभुपादाला लास्ट चान्स येता तेन्ना प्रभुपाद सांगता हांव वेस्टर्न कंट्रीसांत हांव गीतेची यथारूप एज इट इज हांवें प्रचार केलेलो निजांतून भगवद्गीतेचे मेन ऐकतल कोण अर्जुन वैवा ते अर्जुना म्हणकेची आमी ऐकू का आमी शिष्य अर्जुना म्हणके शिष्याले गुण आसका तेन्ना मात आमकां भगवद्गीता अर्थ जाता आनी गुरु परंपरे देखून आयिल्ले मनशाल वैष्णवाल तोंडानाची गीत ऐकू का म्हणून प्रभुपाद सांगता भक्त जायना ते तोंडान ऐकल्यार गीत समीत विंगड रीती जाता सो भक्ता तोंडान ऐकू का म्हणून सांगता गीत एक रॉंग इंटरप्रिटेशन दिवची म्हळ्यार प्रभुपाद सांगता ते गीते नांव वारी चीटिंग केला म्हणके म्हणून प्रभुपाद सांगता प्रभुपाद मस्त घडाकडी या करता तुम्ही सकट पटी अवतारांनी म्हणून कसकसल म्हणून म्हणचे भारी रॉंगची चुकीची म्हणून प्रभुपाद खडाकडी सांगता मागीर प्रभुपाद उपन्यास जे तरी शिष्यांक संकीर्तन करून सांगता संकीर्तना वाईट शिष्य गोरे गोरे विदेशी शिष्य कीर्तन करताची साकड जनाक भारी आनंद जतके ते आशिल पुरा जन तांणी नांताचे पुरा तांणी स्टेजार नांताची तेन्ना सकट जनाक पुरा एक जीव आयला म्हणजे मृदंग वाजिता वाजिता हंसदूत प्रभू स्टेजार देखून सकल उड्डून कीर्तन करता जनांत भारी कुशत की जन नर्तन करताच के सकड तितलं भारी हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे म्हणटाची जन भारी नर्तन करतात की त्यांना जनाक अशें जितके हे निज बदच गीता जयंती महोत्सव हे बदच गीता जयंती महोत्सव म्हणून जनाक दिसता काय आनी संतोषान तांणी हरे कृष्ण महामंत्र कीर्तन करताची नृत्य करताची तेन्ना ते रात्र जाता ते गीता जयंती महोत्सवाचे ऑर्गनायझर्स सकड आसत न्हू तांणी प्रभुपादाले बंगले प्रभुपाद केराबला थंय मेळूं येताच तेन्ना प्रभुपाद सांगके हांव म्हाका उपन्यास करूं की कितले वेळ राखता पडलं ते जायना म्हाका तुमी फस्ट चान्स दिवं का
मिगेल शिष्यांक न्ही तें गोतनातील भाशेचे स्पीच न्ही ऐकूच म्हळ्यार जायना म्हाका स्पश्ट दिवपाक आनी सांगता प्रभुपाद अशें सकट तुमी रॉंग इंटरप्रिटेशन सकट गीतेक दिवचे न्हय म्हणून तेन्ना तो सांगता के गीता भवनाचे निर्देशक तो सांगता के आमी खंयचेची फॉलो करनाची आमगेल्यान शंकराचार्याले फॉलोवर्स येताची आनी कोणके पुर सकट येताची आमी कोणाके आमी सपोर्ट करनाची सगळ्यांक आमी एक्सेप्ट करताची अशें म्हणून सांगता तेन्ना प्रभुपादाक खूब येता खूब सांगता कसं न्ही तुम कोण उपन्यास करतल जेन कृष्णान कशी गीतेन सांगिल की तशी सांगना तर हें कसल गितोस तुम्ही गीतेन सांगिल म्हण की स्वीकार करन जाल्यार कसल गितोस म्हणून प्रभुपाद खूब येता गीते सांगता कृष्णूची परमसत्य म्हणून तुम्ही कृष्णाक ओपन तरी जाल्यार हें कसं गीता जयंती म्हणून प्रभुपाद खूब उलयता जाल्यार तो तितलो ओपनाके म्हळ्यार अज्ञान तितलो ओपनाची तेन्ना प्रभुपाद सांगता जाल्यार तांकां कळटा हे प्रभुपादाक भारी गीतेचे एक नॉलेज आसा भारी एक गीतांत मस्त परिणत जावन आसा प्रभुपाद म्हळ्यार तांकां दिसता तशी प्रभुपादाक गौरव दितके तो मागीर प्रभुपाद सांगता आमी कृष्णाक शरणागत जावका कृष्णाक सरेंडर जाल्यार मात्र आमी कृष्णाले अंतरंग बहिरंग परिपूर्ण नित्य परमानंदमय म्हळ्यार आमकां कृष्ण कळटा तुम्ही सरेंडर जावन जाल्यार कृष्णाल कसले अर्थ जायना म्हणून प्रभुपाद सांगता मागीर तांणी सांगताची तुमगेल किर्तने आनी स्पिचार मीत मस्त जन एट्रॅक्ट जाल्ल्यांची म्हणून तांणी प्रभुपादाक होगलसिताची प्रभुपाद सांगता तुमी मायावादाचे पुरो नाकनातील सकट सांगचे म्हाका खुश ना हांव येता कीर्तन करता उपन्यास दिता वता तशें जाल्यार माता म्हणून सांगता नेक्स्ट डे अपास प्रभुपाद वता प्रभुपाद वतना तांणी प्रभुपादाक सुरेख चान्स दिवका न्हू सुरेख चान्स दिवका ना तांणी दिनाचे लास्ट त्यांना राखा पडता प्रभुपादाक चान्स दिनाचे मागीर लास्ट चान्स प्रभुपाद उलयता मागीर कीर्तन जातना तो ते गीता जयंती गीता भवनाचे एक मेंबर सांगता तूं कालच्या मणकेची आज ही स्टेजार दाखून उड म्हणून म्हणतके उड मग ते कसं की ताका इंट्रस्ट हंसदूत प्रभू उड्डिलो हो पांय तांडिता तेन्ना ते एक नमुने दिसता फोर्सिबली तूं करी तशी करी अशी करी भायल मनशां आसलीची तेन्ना तांगेले किरगी तांडीत तेन्ना प्रभुपादाक खूब येता के प्रभुपाद सिंहाल म्हणके गर्जन करता के प्रभुपाद प्रभुपाद स्टेजार आशिल्लो ताळ मारता आशिल्लो खूब येवन प्रभुपाद तशकोनक म्हणून बोब मारता तसं नमुने जन म्हळ्यार तांगेल बेनिफीट पळयताची जनाक आयिल्यांक लायक जावका आमी तशी म्हण तशी प्रभुपाद खूब येतके मागीर प्रभुपाद सांगता कसं तुम्ही गीते एक राजकीय आनी सोशल सिद्धांत हे करूक तुम्ही भगवद्गीते यूज करची भगवद्गीते लाभ घेवची न्हय या पूर भगवद्गीता पूरा कितली की कोट्यांतर जन पूज करताची हे गीत म्हळ्यार एक ज्ञानात सार हे हाजीन मी सकल प्रपंचा उपकार जेवका आसतना तुम्ही सकल नाकनातील सकल सांगताची गीत एक रॉंगली तुम्ही इंटरप्रिटेशन करू नज म्हणून सांगता आमी तरी हे तुम्ही सांगिल आयकला रे आमी ताका संमती दिला म्हणके आमी आमगेल ओपीक दिला म्हणके जाता हे तुम्ही अशी करू नज म्हणून प्रभुपाद सांगता मागीर तिनी रात्री अपास प्रभुपाद सांगता आमकां सुरेख चान्स दिवका सुरेख कोण की
प्रभुपाद उलट कशी अनेक उलट प्रभुपाद पाट्याने सकाळ देऊन आवता म्हणते आवता मिगेल शिष्यांक हावा पेटयत हावन येना हंगा म्हणून सांगता प्रभुपाद हावन हेंग येना मिगेल शिष्या पेटयताना कीर्तन करताची तांनीची उलयताची म्हणून प्रभुपाद सांगता जाल्यार प्रभुपाद डेली ते 3 दिवस आशिल तेन्ना सकाळी तागेले रुमांतू तागेले राधाकृष्ण विग्रह असता सकाळी मंगळ आरती करता भागवत क्लास करता ते पुरा करता आणि प्रभुपाद ते थंय अजामिळाला काणी सांगता अजामिळ कनौज कन्याकुब्ज म्हळ्यार कनौज म्हळ्यार त्यांचे ब्राह्मण तो एक वेशेल वेरी इंट्रस्ट येवन तो पुरा तागेले धर्म तागेले ब्राह्मण वृत्ती सकड सोण तिगेल मागशी वता म्हणून सांगता मागीर प्रभुपाद सांगता हंग हंग जन कशी सांगताची म्हळ्यार तुम्ही ध्यान केल्या पुरो तुम्ही देव जाताची ध्यान ध्यान केल्यार देव जाताची म्हळ्यार साधना फस्ट आमगेले भगवद्गीत ज्ञान जेवका भगवत कृष्णाल ज्ञान जेवका म्हणून प्रभुपाद सांगता मागीर तुम्ही भगवद्गीता तुमकां अर्थ जायनातील वेळार तुम्ही भगवद्गीताचे अर्थ कशी सांगता तुमकां अर्थ जावका अर्थ जाल्यार पण तुम्ही भगवद्गीता कसं आस म्हणून सांगू जाता तुमकां अर्थ जायन जाल्यार तुम्ही भगवद्गीत कशी सांगताची म्हणून प्रभुपाद सांगता मागीर दोनी दिवस प्रभुपाद अजामिळ स्टोरी कंटिन्यू करता तो बायल चेडवा सोण वेशेल मागशी वता मागीर तिका पोसूच कडी तो नकनातील पुरसकड काम करता दुड्डू जेवका म्हणून खामचे चोरचे म्हळ्यार चोरचे आणि दरोडे करचे असले दुडवाक नकनातील काम करता म्हणून सांगता तशी 10 चेडू जाता तागेले दांची चेडाक तो नारायण म्हणून नांव दवरता प्रभुपाद सांगता तेन्ना एक अजामिळ मात आशिल्लो आतां कलियुगांत मस्त जन आसाची अजामिळ मस्त जन आसाची म्हणून प्रभुपाद सांगता मागीर तो मरतना तो कशी नारायणा म्हणून म्हणलें नारायणा हंग यो म्हणटा म्हणलें तेन्ना नारायण म्हणलें तेन्ना कोण येता यमदूत येतात निजांतनो अजामिळाले आत्म जीव व्हरूंक जाल्यार नारायण म्हणटा विष्णुदूत येताची आमी केन्ना मरतना आमी देवाला उडगास काडका म्हणून सांगता एक कलकत्ता कोणके एक व्यापार आशिल्ले आमी मोरची काल्यार कसल आमगे उडगास येत की तेंच आमकां जन्म मेळटा म्हणून प्रभुपाद सांगता एकलो व्हडलो व्यापार आशिल्लो ताणें मरतना तो सांगता के कमर हती म्हण ते म्हाका एक कसं म्हणून कळ्ळी कमर हती म्हणून कमर हती म्हणून मरतके तो मागीर कमर हती म्हणले एक कारखाने तो विंदूर जावन जन्म जातके प्रभुपाद सांगता तशी विंदूर जावन जन्म सो आमी मोरची काळार मोरची वेळार आमगेले कसले आमगेले योचना आसता कसं थिंकींग आसता कसले आमगेले तोंडान येता तेच आमकां नेक्स्ट जन्म जाता म्हणून प्रभुपाद सांगता तशी फस्ट अजामिळा व्हरूंक यमदूत येताची तांणी कशी क्रूर आसता तेंगेले केसू तेंगेले तोंड भयंकर आसता म्हणून प्रभुपाद सांगता नेक्स्ट काणी आनीक पण सांगता म्हणून सांगता तशी मागीर प्रभुपाद इंदोर प्रभुपादाले मिशन विंगड आशिल्ले न्यायमान गीता जयंती उत्सवांत भागवहिसूचाक आयिल्लो थंय इंदोरांत पुरा पर्मनंट मेंबरशीप करूंक हंसदूता पेटयतके प्रभुपाद हंसदूत सांगता म्हाका हांगा इंग्लीश तांकां विंगड हिंदी येना वयवा प्रभुपाद सांगता 3 बूक दिवन तूं बस आनी लायफ मेंबरशीप घे म्हणून हाका हंसदूताक हांव कशी उल्लोचें येना हिंदी उल्लोचें येना कशी म्हणून ते मागीर कोणाक एकल्याक घेवन वतके घेवन तेन्ना हांव पुळी हांगा सांगिल्लें लायफ मेंबरशिपाक कितले 1111 रुपीज लायफ मेंबरशिपाक दुड्डू तेन्ना तशी पुरा तांणी वचून एक जवळी आंगडी वताची थंयची व्यापारी लायफ मेंबर्स जाता मागीर आनीक आंगडी वता आनीक मेंबर्स जाता तशी एक दिवसान तो 3 जन लायफ मेंबर्स जातात की म्हणजे 1970 तो ते 1111ची अमावंट व्हड
मागीर तांणी हांगा वता की इंदोराचे महाराजाला भेट करून थंय तो महाराज ओपना म्हळ्यार कोणाक आमगेले बुका वॅल्यू आमगेले संघाची इम्पॉर्टन्स कळटा तांनीची मेंबर जातात म्हणून प्रभुपाद सांगता. प्रभुपाद तशी ते प्रभुपाद भारी फेमस जाता. प्रभुपादाल शिष्य पुरो इंदोरांत भारी फेमस जाता. तशी प्रभुपादाक मेळूक प्रभुपादाले आशीर्वाद घेवच्याक पुरा जन येताचे. तांणी सांगताची हांगा इंडियांत भारतांत कितले किशे मायवादी गुरू आसा. प्रभुपादाल कसल मॅजिक प्रभुपादान भगवद्गीता सांगून या विदेशी हे वाईट जनाक कशी चेंज केले, कशी भक्ती हाडले, कशी भक्त जाल्लीची म्हणून तांकां प्रभुपादाल वेरी भारी गौरव आसता. एक म्हणटा एक जेवणा वेळार एक वैरागी बाबा येतके. वैरागी बाबा तो भारी इंग्लिशान सकट उलयत के हांग कीर्तने दिवोटी सलवटू म्हणटा इंग्लिश उलयच्यान ओणी नवा तेन्ना तशी तो भारी इंग्लिश उलोवन या प्रभुपादाल विदेशी शिश्याल ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಉಲ್ಲಚೆ ತಾಂಗೆಲ್ ಒಟ್ಟು ಕೀರ್ತನ ನರ್ತನ ಅಂತೂ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಟ್ ಕೊರ್ಚೆ सकट भारी सलगेरी तांगेल ಒಟ್ಟು आशिल्के. एक पंता तशी जेवणा वेळार तो बाबा बैरागी बाबा चा पितके. चा पिताना तू कसला चा पिता म्हणून निमगिताच की हानी शिष्य तेन्ना सांगते हांव एक अवधूत म्हणून सांगते. अवधूत म्हणून अवधूत म्हळ्यार अवधूत म्हळ्यार कसले तांकां कसले नियम ना. तांणी कशें जाल्यार नाय नाशरब येत कसले पिवेत गलीज आसत ते सकट अवधूत म्हळ्यार अवधूत म्हळ्यार तांकां कसले नियम ना अशें म्हणून सांगता. प्रभुपाद सांगता हें सकट जायना. तो अवधूत म्हणून ताणें च्या पिवचे कसल करल्यार जायना तें साध्य ना म्हणून प्रभुपाद सांगता. तशी एकली चूड घेवन येतके. चूडा ते कसं न्ही काजू बी बटाटो द्राक्षी मसाला आनी सकट घालून हाडतके. तेन्ना प्रभुपाद यमुना दासीक दितके पळय टेस्ट पळय हें कशें आसा हें लायक जालें ह्या करचें शीक तूं म्हणून प्रभुपाद सांगता. प्रभुपादाल कितले एक आत्मीयते पळयाची. एक धुवेक सांगला म्हणके प्रभुपाद हें पळय कितलें लायक आसा टेस्ट तुवें टेस्ट कर हें करूं शीक म्हणून एनकरेज करची की तशें सांगता. मिगेल गुरू भारी प्रीत आशिल्ली चूड म्हळ्यार मिगेल गुरू कसो म्हळ्यार तो भांगर हांव एक खाली एक आयन हांव एक कब्बीण म्हण आयन हांव केन्नाय आयन भांगर जायना. मिगेल गुरू भांगर म्हणून सांगता. प्रभुपादाल गुरू वेरे रेस्पेक्ट हांतू केन्नाय गुरू उडगास करता. चूड खाताना समिताची गुरू उडगास करता प्रभुपाद. तसले गुरू वेरी प्रेम भक्ती प्रभुपादाला हांतू आमकां कळटा. तशी एक म्हणटा एक ज्योतिश येतके. ज्योतिशीन प्रभुपादाले हात आनी पळयता. प्रभुपाद सांगता नाका बा आमगेले हात आनी सकट पळोवचे नाका तूं तांगेले शिश्याल हात आनी पळय म्हणून सांगता. प्रभुपाद सांगता कसं म्हळ्यार आमी आरती जातना देव विग्रह येद्राक आमी चप्पाळ मारून कीर्तन करता पळय तेन्नाच आमगेलें भविश्य चेंज जाता म्हणून सांगता प्रभुपाद. तुमी ज्योतिशा लागीं वचका म्हणून ना देवाल कीर्तन करतना अशी मारल्यार पुरके. आतां दामोदर म्हयना येता न्हय आज दोकून काल एकादश दोकूनची दामोदर म्हयन्यांत आमी दामोदर अष्टक सांगून देवाक दीपदान दाखयताचे. दामोदर म्हयन्यांत एक विशेषते कसं म्हळ्यार देवाक मृदंग करताळ हार्मोनियम कसले एक म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट वाजून तरी कीर्तन तरी केल्यार आनी भारी प्रीती जातके. कांय ना जाल्यार खाली हें चप्पाळ मारून देवाक कीर्तन केल्यार तितले प्रीती जातके दामोदर देवाक. म्हळ्यार ती एक व्हडली सेव म्हणून देव घेतके. तशें दामोदर म्हयनो विशेष. दामोदर म्हयन्यांत आमी प्रदक्षिणा काडल्यार अश्वमेध यज्ञ केल्यार तितलें पुण्य मेळटके दामोदर म्हयन्यांत. विष्णू देवस्थानाचे कृष्णाल देवस्थानाचे
प्रदक्षिण कानो हरिनाम म्हणता म्हणता प्रदक्षिण तरी केली तर जाल्यार अश्वमेध यज्ञ केलेलं पुण्य म्हणते. तशी रूपा सांगता आमकां सकळ ज्योतिषाने गतीना आम्ही कीर्तन करतना आम्ही क्लॅप्स मान कीर्तन म्हणता पळतात ना आमगेलं हाता रेख पुरं चेंज जाता म्हणून प्रभुपाद सांगता. प्रभुपाद एक एग्जाम्पल दिता कसं म्हळ्यार एक म्हणता वृंदावन आसतना प्रभुपादान वृंदावन आसतना एकली विधव केदनाय एक बेंगाली विधव ती यमुना नदी दखून उद्द हंडीचके केदना 4 गंटे रात्री 4 गंटे पल्ली पल्यार उद्द यमुना नदीनु राधा दामोदराक अभिषेक करूक नित्य तिणे हांडीचके उद्दाक तेन्ना सकाळी आसतना कोण अर्चक उठेनाचे प्रभुपादान गेट काडचिके तिने तसल सेवा केलेलके त्या सेवा केलेल्या निमित्त ती खंडित ती काही गोलोक वृंदावन वता म्हणता कृष्णाक असल सानी सेवा तिने केलेली तर तिका गोलोक वृंदावनाक वत ती प्रभुपाद सांगता आमकां सकड ह्या सकड करका म्हणून अगत्य ना ज्योतिषांनी सकड नाकाची नाका आमकां म्हणून प्रभुपाद सांगता. शी म्हणून लेक्कन अशी ती 4 गंटा उठान उद्द हांडीत आशिल्ली तशीच आता दामोदर म्हयन्यांत शी म्हणून लेक्कन अशी सकाळी उठान सूर्योदया फुडें न्हावन हरिनाम जप मंगळ आरती तरी केली जाल्यार कितलें पुण्य मेळटा म्हणून अनगिनत म्हळ्यार लॅक अनकाउंटेबल तितलें पुण्य मेळटा तितले भक्ती तूं आमी मुखार वचच्याक आमकां एक ह्या कार्तीक म्हयनो एक व्हडले अवकाश म्हणून प्रभुपाद सांगता. तशी आमची श्रद्धेस का म्हणून प्रभुपाद सांगता आमी सकाळ उठ्ठाचे आमची श्रद्धेस का आमी सकाळ उठ्ठाका नांव का जप करका देवाक आरती करका म्हळ्यार श्रद्धेस का तेन्ना आमकां ज्योतिश अगत्य ना म्हणून प्रभुपाद सांगता. तशी एक म्हणटा प्रभुपादाल कशी बिहेवियर म्हळ्यार एक 2 इन्सिडेंट्सान आमकां कळटा कसं म्हळ्यार एक काय प्रभुपाद जप करताची भायर बसून आशिल्ले तेन्ना एकलो कृष्णा नाम करता हुडोडन बोब मारता नेलार पूण अशी हे करता ह्याक जातके आनी रडच्या सूर करतके प्रभुपाद न्हू तजी हें सकट पळयता असल सकट नाटक प्रभुपाद गोतूस कसली प्रतिक्रिया दाखयना प्रभुपाद आनी सकट हांगेले कसं म्हळ्यार हें रियालिटी न्ही आनी सकट ह्या एक दिवसाक न्हू थोडे वेळाक मात हांगेली भक्ती मागीर भक्ती आसना असल सकट नाटक प्रभुपाद केरक प्रभुपाद कसली जवाब दिनाके तसल मनशा पळोवन तो प्रभुपाद काय उलयना पूण न्हू तची वतके ताका भारी निराश जातके अयो कसले हाणें उरलें न्हू म्हाका व्हड भक्त तूं ओ भारी सांग म्हणून कसले सांग न्ही प्रभुपाद म्हणून प्रभुपाद कसले सांगनाके. आनीक म्हणटा एकलो ग्रस्त येतके ग्रस्त येवन सांगतके अयो मिगेलो आम्म मरतास मिगेलो आम्मा काय नाही जाम अम्म मरतास म्हणून फुडवार घट्टी रडता बब मारतके प्रभुपाद कसले उलयनाके. प्रभुपाद शिष्य लागता की ह्या प्रभुपाद कशी गंभीर जावन बसला कसले सांगना म्हणून लेखताके. तशी प्रभुपाद कशी बिहेव करता म्हळ्यार कळनाशें प्रभुपाद ताका रोव नाका सकड मरताशें अशें म्हणून कसलें सांगना प्रभुपाद केन्नाय कृष्णा कॉन्शियस आसता आनी गुरू शास्त्राक फॉलो करून आसच्यो प्रभुपाद तस सकड सिली असं सकड एक्टिंगाक सकड कसले कमेंट्स दिना प्रभुपाद म्हळ्यार हांतू प्रभुपादाल बिहेवियर कशी आसता म्हणून कळटा. तशी प्रभुपाद इंदोराची आसतना लास्ट डे अजामिळाल काणी मुखार सुता कशी अजामिळाल काणी ताणें नारायण आपयल निमित्त मागीर हानी येताची यमदूत येताची मागीर विष्णुदूत येताची म्हणून प्रभुपाद सांगता. तशी प्रभुपाद आमी हांग देखून वच्चा इंदोरा देखून इंदोरान तूं एक्चुअली त्या गीता जयंती पार्टिसिपेशन करचें एक सान काम आशिल्लें प्रभुपाद मस्त जनाक 100 गट जनाक मेळटा आनी लायफ मेंबर करता
नवे नवेचे फ्रेंड्स जाताची प्रभुताक तशी जाता मागीर प्रभुपाद सुरताक डिसेंबर 17 1970 सुरताक येता सुरताक सुरतांत प्रभुपादाक वेलकम करूक पुरा भारी जन रोडारी राबून आसताच की म्हळ्यार कारण म्हळ्यार भगूबाय जरीवाला म्हणून श्री भगूबाय जरीवाला म्हणलो प्रभुपाद येता प्रभुपादाल मेरवणिगा खंय खंयची स्ट्रीट जावन वता म्हणून पेपरारी डेली एडवर्टायजमेंट सकट दीत तशें तशें निमित्त जनाक सकट गोतस प्रभुपाद येता प्रभुपाद येता आनी सुरत म्हळ्यार हांग न्हू कण गुजरात तो थंय पुरा कृष्ण भक्ताची पुरा कृष्ण भक्त सो जन प्रभुपाद शिष्य पुरा मृदंग वाजताचे कृष्ण संकीर्तन करता जन पळयतना वयर देखून फूल उडयताच के पुरा जन पुरा मस्त जन पुरा तांतो पार्टिसिपेट करता के पुरा रंगोली घाल आसताच के रोडार पुरा मागीर केळ्याची कुर्लो आनी पुरा सकट बांदून आसताच की प्रभुपाद थंय वेलकम करूक पुरा तशी तितले प्रभुपादाक ग्रँड वेलकम सुरतांत मेळटा तो भगूबाय जरीवाला तागेल घरकडेच प्रभुपादाक राबच्याक दिता हें प्रभुपाद सांगता हें एक डिवोटीस जाले एक सिटी हें म्हणून प्रभुपाद तांगेल शिश्याक सांगता इतले माळ घालता की प्रभुपादाल शिश्याक गळतनक ताणतनक वतके जन तितले माळांनी घालतात की प्रभुपादाल शिश्यांक आनी पुरा तांकां भारी खुशी जाता की प्रभुपादाल शिश्यांक असल वेलकम तांकां खंय मेळनाशिल्लें तशें प्रभुपादाले संकीर्तन ग्रूप विदेशी शिष्य आयली म्हळेलें एक आध्यात्मिक अग्नी सांगताची आध्यात्मिक अग्नी जोळची मटाक तशी दिसतके पुरा कडेन हरिनाम संकीर्तन हरिनाम संकीर्तन हरिनाम संकीर्तन ताजेची एक ध्वनी पुरा कडेन भोर वतके तशी नमनेचे ते सुरतांत जाता कितले जन 10,000 जन येता के 10,000 7 घंटे सकाळी 7 घंट्याक 10,000 जन भरतात के बस बाल मनश दारले फॅक्टरी काम करतले व्यापारी यूथ ओल्ड हे म्हणटार जन चेडू पुरा जन भोवन वता सकाळी 7 घंट्याकच ते सुरतांत तशी सकाळी प्रभुपाद 2 दिवस ते सकाळी संकीर्तन ह्या मेरवणीक पार्टिसिपेट करता प्रभुपाद केलो जन मस्त शीं आशिल्लें डिसेंबर म्हयनो तो प्रभुपाद थंय केलो शिश्यांक कांयच जाता प्रभुपाद तशी केलो शिष्य रोडारी नगर संकीर्तन करताची तांगेला कसले विशेष कसले म्युजिकल इंस्ट्रुमेंट ना मृदंग आनी करताल सोण विंगड कसले ना जाल्यार भारी जनाक एट्रॅक्ट करता तांकां कशी म्हळ्यार अमेरिका देखून आयले हरे कृष्ण संकीर्तनकार म्हणून तांणी तांकां पळोवचे खातीर पुरा सुरत जन रोडार आनी राखून बसताच के तशी नमन्याचे इंट्रस्ट आसता तांकां हांगा कसं म्हळ्यार कसली एक ऑपोजिशन ना आतां विंगड अमेरिकान सकट संकीर्तन करता जाल्यार थंय पुरा परमिशन घेवका हें घेवका तें घेवका हांगा तशें ना हांगा फ्री तशी प्रभुपाद सांगता सकट जन तितले गौरव दिताच के हांगा मागीर या कीर्तन म्हूण सकट हांगा ताळ्या दुकी अशें पुरा सकट शिश्यांक आनी सकट जाता के मागीर आनी एक 20 जन सुरता येवन आसता प्रभुपादाले शिष्य तशी प्रभुपाद हांगा कृष्ण भक्त सूरत नगरां पुरो जन कृष्ण भक्त म्हणून प्रभुपादाक दिसता के आनी तांणी पुरो प्रभुपादाक एक व्हडलो संत म्हणून तांणी रेस्पेक्ट दिताच के तांणी दिसता की हे बदलची हे शिश्यांक चेंज केलेलो भारी व्हड वैष्णव म्हणून
तानी प्रभुपादा का रेस्पेक्ट प्रभुपादाल ड्रेस जो प्रभुपादाल उल्लो स्टाइल जो प्रभुपादाल ये पूरा सकट परिशुद्ध भक्ती दिसत असेल की प्रभुपादाला लाईफस्टाईल ड्रेस स्टाईल उल्लोचे चमकूचे हे पुरा सकड त्याजन एक परिशुद्ध भक्त म्हणून ती सकट जनाक तशी दिसता असेल तशी तांणी लेखताची भगवंताल भक्ताक गौरव करच म्हळे कृष्णाक गौरव दिला म्हणके म्हणून तशी लेखता की सुरता जन तांगेले कृष्ण भक्तीची तांगेले एक संस्कृती आशिल्ली म्हणून आम तो बरयला त्यांना आणि कसं म्हणाली त्यांची मेयर सुरता मेयर श्री वैकुंठ शास्त्री म्हळ्यार ताणे स्कुला रज दिवन सगळ सिक्कड सिटी तू रज दिला के रज दिवन सक्कड या चैतन्य महाप्रभूले हरे कृष्ण महामंत्र कीर्तन म्हणचे ते सगळ्यांक फ्री सोडलिके ताणे मेयरान तांक पुरा पुरा हाजेर पुरा बरयला की बॅनर्स पुडा कसं म्हळ्यार कृष्णाले अमेरिकाचे आणि युरोपाचे भक्ताक आमी स्वागत म्हण पुरा बॅनर्स सकट बरयला की तशी नमुन्याचे तांणी हे कृष्णा कॉन्शियस मुवमेंटाक तांणी भारी सपोर्ट दिता सुरता जन मागीर हांव तो श्री जरीवाला हांव सांगिल्ले तो जोगूबाई जरीवाला भारी संतोष जाता की तो प्रभुपादाक नमस्कार करता की भारी सांगता की तो जरीवाल सांगता की तुका पळोवच्याक कितले की 100 गटले जन गुंपू गुंपू जावन येताचे प्रभुपाद तांकां मेळूंक जायना के तितले कष्ट जाता के तेन्ना प्रभुपाद कीर्तन करता शिके तांगेलो उल्लोच मागेला उलोका मिगेला उलोका मिगेला उलोका म्हणून प्रभुपादाला उलोका म्हणून भारी जन कितले की 100 गटले जन पुरयत प्रभुपादाक उल्लोच जायना तेन्ना प्रभुपाद कीर्तन करता के पूरा रोड ब्लॉक जाता के सांगताची प्रभुपादाले एक ग्रेटनेस तांणी अर्थ केलेलो प्रभुपादाले आशीर्वाद घेवका प्रभुपादालो उलोवका प्रभुपादा पळोवका म्हणून तांणी दोनी हात वयर करून हरे कृष्ण म्हणून बोबे मारता आशिल्ली तितले नमुने प्रभुपादाक सुरता तो भारी खुश जाता प्रभुपादाक ॲक्च्युअली तो भागूबाई जरीवाला ताणे सॅन फ्रान्सिस्को देवस्थानात रुप्याचे कृष्णाले विग्रह दिलेले ताणे तशे निमित्त प्रभुपादाक तागेले कॉन्टॅक्ट आशिल्ले जरीवालार तांणी भारी चंद कोन्न तांगेले घरांत एक थोडे पोर्शन प्रभुपाद शिश्याक रापच्या दिले भारी अतिथी सत्कार भारी करतात आनी दनपारा पुरो जन ओट्ट मेळ्ळो जेवता आशिल्ले की जरीवाला तांगेले घरकट्टी समेत प्रभुपादाक वाणू आनी पुरा जेवता आशिल्ली की भारी गुजराताचे लायक रुची रांदप शिष्या सांगता की पळय तांगेला देखून तुमी रांदप शिकाची म्हणून सांगता एक आत्मीय अनुभव जाता की तांकां ते जरीवाला घरकडची जना वट्टो शिश्यांक प्रभुपादाक भारी एक तांगेले घरकडची म्हळ्यार म्हणके एक आत्मीयते फील जाता की प्रभुपाद थंय कांय प्रभुपाद लेजी नांची ना प्रभुपाद 4:30 उठ्ठा न्हू राधाकृष्ण तागेले राधाकृष्ण विग्रह काणू तांकां आरती करचे भागवत उपन्यास दिवचे तेन्ना ते जरीवाला कुटुंबात जन समेत तांणी पार्टिसिपेट करता आशिल्लीं की प्रभुपाद हिंदीन भायर उलयता आशिल्लो जाल्यार तागेले शिश्या खातीर सकाळीं इंग्लिशान भागवत क्लास दिता आशिल्लो प्रभुपाद तशी सांगता कसं म्हळ्यार अजामेळा ते दुश्ट वेश्यल सहवास निमित्त तो पथभ्रष्ट जाला जाल्यार मागीर अपास पवित्र नाम नारायण जपा नामा निमित्त अपास उद्धार जाता म्हणून प्रभुपाद अपास ते काणी कंटिन्यू करता आमी केन्नाय हरिनाम केल्यार आमकां अपास भगत धामा वचच्याक आमकां एक चान्स मेळटा म्हूण प्रभुपाद सांगता कोण कृष्णाल नांव कोणूय जो सांगली तांगेले पाप कर्मा देखून तांणी मुक्त जाताची तितले कृष्णाल नांवार शक्ती आसा म्हणून सांगता प्रभुपाद कसं म्हळ्यार आमी चुकी करता आसाची हा क्रिश्चन्स आसाची तांणी चूक करताची वचून एवरी संडे वचून तांणी हें करताची
कसं करता कसं म्हणतात ताका इंग्लिशान म्हाका उडोक आसना. तांणी वचून तप ओपुचें म्हण कन्फेस आसता न्ही. कन्फेस कन्फेस करचे. कन्फेस करचे, कन्फेस कन्फेस करचे आसता. ते वचून कन्फेस करचे, मागीर आपास चूक करची, आपास वचून कन्फेस करचे. हे सकड जायना. प्रभुपाद तशें सकड जायना. आमी आध्यात्मिक जीवन घेतलें म्हणसर आमी पाप कर्म करता गेल्यार ते कांय प्रयोजन ना. आमी हातूंत प्रगती करूंकच जायना. आमी हरी नाम जप करताची, आमी पाप करताची, आमी प्रेयर करताची, आमी पाप करताची, तशें म्हळ्यार जायना म्हणून प्रभुपाद सांगता. मागीर थंय उत्सव जाता. प्रभुपाद तांकां सकड प्रभुपादाले चरण आपण नमस्कार करूंक जन पुरा मुखार मुखार येता. प्रभुपाद तांकां सकडाक ह्या दिता खडे साकर सकड प्रसाद दिता. तशी प्रभुपाद थंय सगळ्यांक भारी तृप्ती जाता प्रभुपादाक तृप्त जाता, जनाक भारी तृप्ती जाता. तांतू एककल्यान एकक तांगेले एक्सपिरियन्स बरयला. माद्री दासी सांगता, आमी कारार येयले, कारा देखून भायर येवचें जायना तितले जन सुತ್ತमुತ್ತ राबून आसता प्रभुपादाक. आनी भायर येवचें जायना तितले जन आसता आनी ब्रूस सांगता प्रभुपाद ब्रह्मसंहिता सांगता, ब्रह्मसंहिता विंगड सांगचें जायना तितले नमनेचे जन आले कीर्तन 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 सांगता तशी प्रभुपाद थंय सुरत नाशी भायले हळ्ळी हळ्ळी अंतू प्रचार करूंक वता. खंय म्हळ्यार बार्दोली आनी मियालिगो म्हळ्यार कडेन प्रभुपाद प्रचार करूं वता. तेगेलो वटू तो श्री जरीवाला प्रभुपादालो शिष्य आनी राधा कृष्णाले विग्रह ಒಟ್ಟು कारार वता थंय प्रभुपाद पळयता हळ्ळी हळ्ळी तो घर कशें आसता, मातयेन आसता, मुळेचे माड आसता, मागीर शेणाचे वणत आसता, आनी थंय पुरा घरा येद्राक रंगोली, आनी पुरा फुलां झड्ड, आनी तांणी पुरो नाल्ल न्ही दवरून प्रभुपादांनी वेलकम करून दवरलेले. हे सकड सांगता पळयताचे आनी शिष्य तांणी सांगता प्रभुपाद एक पवाड मनुष्य म्हणून. प्रभुपाद पवाड केल्लेलो न्ही ताणें. प्रभुपाद सांगता हांव पवाड खंयची न्हय. एक भक्ती विशयांत हांव एज इट इज भगवद्गीता सांगिल्ल्या ते जनाक तेजे खूश जाली. हांव एक्चुअली क्राइस्ट जो पारसी मुस्लिम समीत प्रभुपादाले लेक्चर निमित्त इन्फ्लुएन्स जावन तांणी कृष्णा कॉन्शियस आयलीच म्हणून प्रभुपाद सांगता. तांणी सांगताची हळ्ळे जन आमी सुर्याक दुर्गाक ठाकूरजीक सकड आमी नमीक दवरून आशिल्लीं. आतां आमकां कळ्ळें कृष्ण कोण कसलो म्हणून कळ्ळें म्हणून सांगताची. तांणी आमी हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे म्हणून संकीर्तन करता हळ्ळेंत. कितले प्रभुपाद प्रवचन केलें प्रभुपाद तांगेले हळ्ळी जनावर कितले एक परिणाम जाले म्हळ्यार तांणी घट्टी हरे कृष्ण हरे कृष्ण म्हणून म्हणटाच आनी प्रती एकल्या मेळटा हरे कृष्णा म्हणून सांगून भायर वतना मेळ्ळें सत हरे कृष्णा वतना हरे कृष्णा अशें घट्टी तितले नमनी इन्फ्लुएन्स जाता ते हळ्ळे जन मस्त मुग्ध जावन आसता ती इनोसंट जावन त्यांनी ऍक्सेप्ट करता कसले क्वेश्चन करना अशी प्रभुपाद खंय गेले एक संसद मेंबर येता प्रभुपाद सांगता ताका संसद मेंबराक तुमी पुरा सकड वचून सांगताची इंडिया एक पुअर कंट्री, आमी भिक्षी मागचे, आमगेले बॅकवर्ड कंट्री, आमगेल्या देशांत मस्त दरिद्र आसा म्हणून पुरो तुमी वचून सांगताची. आमकां तांदूळ दी, आमकां दुड्ड दी, आमकां भिक्षी दी म्हणून सकड तुमी सांगताची. निजांत न्हू भारतांत आध्यात्मीक संपत कितले आसा म्हळ्यार भगवद्गीता ज्ञान आसा हें पुरो तितलें संपत आसा. हें आमी संपत पाश्चात्य देशाक व्हरून ते फ्री दिवका
फ्री दिव का म्हणून सांगता प्रभुपाद. आमगेला आध्यात्मिक संपत्ती कितली कितली केस म्हणून प्रभुपाद सांगता. दिल्लर जन काही भिक्षुक नाही आम्ही, दिल्यार आम्ही भिक्षुक जायनाची, आम्ही दिल्लर तितल्याची आमगेल संपत्त वाढता नाही वे. आम्ही ज्ञान दुसऱ्यांक सांगल्यारी आम्ही भिक्षुक जायनाची, आमगेला तू कसले उणी जायना. आध्यात्मिक संपत्त आमगेला आशिल दिली तर जाल्यारी आमगेला तू उणी जातवे जायना, आम्ही भिक्षुक जायनाची म्हणून प्रभुपाद ते संसद सदस्याक सांगता. प्रभुपाद केदनाय जप करता आसता, केदना एक निमिष जप करनाशे रब्बाना. मागीर भागवताचे हांगतो आजा मेळा काणी पास कंटिन्यू करता प्रभुपाद सांगता. हांग कशी राम मंदिर आसा जाल्यार रामाल विग्रह ना. मागीर कितले गीता भवन आसा ते गीताचे प्रवचन जायना. तशी हांगा मोस करताची म्हणून प्रभुपाद सांगता. कोण एकलो भगवद्गीता दिता आसा जाल्यार धर्मा नावार अधर्म जाता असं हांगा म्हणून सांगता. अजामेळ कशी बेशेल सहवास करून तो अवनती जालो तशीची आम्ही कृष्ण प्रज्ञेंतू ना तरी जाल्यार आम्ही तशी जातना. कृष्ण प्रज्ञे आयल्यार आम्ही करेक्ट समाची वाटेर वचून आम्ही आध्यात्मिक प्रगती जाता म्हणून प्रभुपाद हांगा सांगता. मागीर आम्ही कृष्ण नाम संकीर्तन भगवद्गीता वाजिल्ली निमित्त कसं म्हळ्यार मुक्तीचे बागील नावे ते ओपन जाता जाल्यार भक्त कसं भक्ताक काय मुक्तीच कसले अभिलाष ना. आम्ही हरिनाम संकीर्तन कर का कर कोण करनाची त्या नरका तसले जीवन करताची. कोण स्त्री व्यामोह दवरून करता तांकां नरका वाटताची. आमकां मुक्ती आपाप येता. आमी हरिनाम संकीर्तन भक्ती तरी केले जाल्यार मुक्ती आपाप जाल्यार आमकां भक्ताक मुक्ती आशा ना म्हणून सांगता. नरका वतल जन कोण वताची स्त्री व्यामोह करून अजामेळा म्हणके कोण स्त्री व्यामोह करून तशी वताची त्यांनी नरका वताची म्हणून प्रभुपाद सांगता. आम्ही कशी आमकां तांचो तकून प्रोटेक्ट करचे म्हळ्यार कसं म्हळ्यार ज्ञान आसका, भगवद्गीता ज्ञान आसका, गुरुल उपदेश आसका, तेन्ना आमी अवनती वाटे दकून प्रगती वाटेक वच जाता म्हणून सांगता प्रभुपाद. प्रभुपाद मस्तू सुरता मस्तू सगळं प्रचार करता, मस्तू लाईफ मेंबरशिप जाता प्रभुपादाक. तशी प्रभुपाद नेक्स्ट अलाहाबादाक वता. अलाहाबाद जनवरी 1971. अलाहाबाद एक इम्पॉर्टन्स वैष्णव लाईफ आणतो. कसं म्हळ्यार अलाहाबाद स्पेशल अलाहाबाद म्हळ्यार अलाहाबादाक कसला प्रभाव आता कुंभमेळा अर्धा कुंभमेळा. सो आम्ही पैरीची आम्ही कुंभमेळ्यात कशी जन असताची कसल जन असताची म्हणून सकड आम्ही पळयला. कशी ते बाबा साधू पुरो सकड येताची. प्रभुपाद इस्कॉनाच्या समित ह्या कुंभमेळ्यात कितली लक्ष गटले जनाक प्रसाद दिला. ऍक्च्युअली आमगेल काही थंय कुंभमेळ्यातून हालल निमित्त आमकां मुक्ती मेळता म्हणून नाही, आम्ही प्रचार करू वच्चे म्हणून सांगता आशिल्ले. तशी प्रभुपाद हांगा प्रचार करू का कुंभमेळ्यात पार्टिसिपेट करता. कुंभमेळ्यात अलाहाबाद जनवरी केदनाय या डिसेंबर जनवरी इंतूची जावचके कुंभमेळा. तेन्ना अर्ध कुंभमेळके म्हळ्यार अर्ध ह्या जाला डिसेंबर आनी जनवरी वचून पावताचे प्रभुपाद. कितले की लक्षांतर जन येताचे प्रभुपाद ट्रेनारी दकून अलाहाबाद वता. प्रभुपादाल ಒಟ್ಟು कितले 25 जन शिष्य असताचे. मागीर आनी थोडे जन अमेरिका दकून इंग्लंडा दकून पुरा प्रभुपादाक थंय मेळताचे. कितले 23 hours ट्रेन जर्नी करून थंय पावताचे. तांकां थंय पावताना के पुरा स्नो दिसता अलाहाबाद स्नो. मागीर हांकां शिश्यांक रावच्याक एक विंगर टेंट आसता के
ते ब्रह्मचारी आश्रम के तशी वताची टांगार वताची ते उद्दा म्हळ्यारी आईस कोल्ड के आईस आणि स्नो असं तांतू त्या उदकांतू गंगे वचून न्हावका थंड उदकांतू प्रभुपाद सकाळी भक्तांक सांगता तुम्ही थंय वचून त्रिवेणी वचून न्हावनी याची म्हणून सांगता गंगा आणि यमुना संगम ते 5 किलोमीटर दूर आसा ते वचून नाव येवका म्हणून सांगता पुरा सकड माईकाऱ्यांनी पुरा सकड सांगता सचके विंगड विंगड भाशेरी विंगड विंगड व्हडोड टेंट व्हडोड सकड सकड घालस के शिबीर घालस पुरा हानी हांका एक एंट्रन्स सारी एक जाग दिवन आसता के हांकां ಕೆಲವು ಜನ भक्त तांकां ते टेंट घालून हेल्प करतात के मागीर एक तिनाची एक गुडसलू तांकां किचन जात के मागीर जमकान तण आणि सकड घालू बसशाक अरेंजमेंट्स करता के ते पुरा हानी इतले दिवस कोणाले भक्ताल घरकडे राबिलीची आता हे ग्राउंडार ओपन ग्राउंडार हांकां हानी अरेंजमेंट करून त्या शिंयाक त्या वाऱ्याक त्या थंड वाऱ्याक रावका पडटा हांकां शिश्यांक तांणी त्या विंटर बॅगा भितर न्हिदोच तांतू देखून भायर येवच्याक मन येना के प्रभुपाद सांगता वचून न्हावन येयाचें म्हळ्यार आनी उठेनाच के सकाळचे 4 घंट्याक भागवत क्लासाक कोणेय येनाची ಕೆಲವು ಜನ येगिनाच प्रभुपादाक कोप येत के हानी येगिना तेन्ना प्रभुपाद एक दीस कसं करता के आंग न्हेसून थंय एक नल्ली येत के नल्लेंत उदक ते वचून थंड उदक त्या नल्ली मुला सकल बेसून न्हावन येत के प्रभुपाद तांणी शिष्य सकट पडता यो आमगेले गुरुची इतलें मानतारो तोची ते थंड 4 घंट्याक ते थंड उदकान आतां आमी न्हावका म्हणून तांणी पुरा न्हावन येताच के यो आमी तशें करून आमगेले गुरुची अशी करता आमी करूनच म्हणून तांणी न्हावच्याक वता के प्रभुपाद अलाहाबादाची इम्पॉर्टन्स सांगता कसं म्हळ्यार हांगा अलाहाबादांतूची चैतन्य महाप्रभून रूप गोस्वामीक भक्ती सेवाचे भक्तीचे शास्त्र सांगिल्ले आणि भक्ती सिद्धांत सरस्वती तांणी अलाहाबादांतू रूप गोस्वामी गौडीय मठ 1932 हांगा दीक्षा दिलेले म्हणून सांगता मागीर तशी हांगा पुरा आमगेले हे गौडीय मठांतू हांगा अलाहाबादाक इम्पॉर्टन्स प्रभुपाद सांगता आणि रामचंद्र हनुमंतू हांगा अलाहाबादा आयिल्लीची म्हणून सांगता कुंभ म्हळ्यार कसं अमृत समुद्र म्हणतना म्हळ्यार अमृताचे कुंभ येतना तांतुले ड्रॉप हांगा पडल्या निमित्त हे कुंभ झालेले म्हणून प्रभुपाद सांगता तसे थंय आशिल्ले पुरा बाबा पुरा सांगता प्रभुपाद हांनी पुरा तितले रियल हांनी नंचिने हांनी पुरा कसं की योगी ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕ 300-400 वर्ष झालेले असतात आणि दूर दूर देखून येताची गंगा स्नान करताची मागीर अपास तांणी गंगा नदी देवन गोदावरी न्हंयत भायर येताच के तांणी कृष्णा नदी गोदावरी बुड्डून कृष्णा नदी येताच के तसल सकट तांकां शक्ती आसा म्हणून प्रभुपाद सकट सांगता हांग जन पुरो सकड मुक्ती मेळच्याक म्हणून पुरो त्या कुंभांत न्हांवचे येताची म्हणून सांगता प्रभुपाद आमी हांगा मुक्ती घेवचे आयिल्ले न्ही आमी हांगा कृष्णाले भक्ती प्रचार करूंक आमी आयिल्ले भक्ताक केन्नाय मुक्तींत आसक्त ना आमकां खाली भक्ती सेवा उपदेश करूंक मात आमकां म्हणून सांगता त्याच टेंटांतू शिंय हीट कसले ना भारी कश्ट जाता तांकां शिश्यांक तूं सांगताची गिरिराज सांगता अब्बा शिंयाक भायर येवच्याक जायना तितले म्हणजे 4 घंटे उठाक म्हणल्यार इतले ते न्हिदोची चील आसा तांतू भितर न्हिदया म्हण दिसता शिक तितले थंड काय तसल वातावरणांत प्रभुपाद सकाळीची 4 घंट्याक उठान न्हावन मंगळ आरती करता आशिल्लो म्हळ्यार प्रभुपादाले एक डिटर्मिनेशन एक डिसिप्लीन
चुक्काय ना कसं जालें आमी जाल्यार पळय एक दीस आमकां न्हीद येना आमकां एक दीस न्हिदल वेळ जालो आमकां उठाचें जायना 4 घंटा उठाचें जायना म्हण कसल पुरो नेवान सकळ सांगताची आमी प्रभुपाद तशें ना त्या एजार तितले एजार तितले शिंयाक 4 घंटा उठा न्हू मंगळा आरती करचे भागवत घेवचे पावती क्लास घेवचे पुरो ते केलें पूण तांकां सकळ लज्जी करता के प्रभुपाद शिश्यांक लज्जी करता के मागीर आनी साद्य वेळ करून उठाचें का तशी प्रभुपाद थंय अजामिळाला करता कंटिन्यू करता कशी विष्णुदूत येताची कशी मागीर सेकंड चान्स अजामिळा मेळटा म्हण पुरो सांगता प्रभुपाद सांगता कसं म्हळ्यार कृष्णाले नांवांत इतली शक्ती आसा की एक पण नारायण म्हणून आपयले मी अजामिळ उद्धार जालो तशें मी वयर देखून एक नक्षत्राक घुंपूची आईल पशी चड शक्ती नामसंकीर्तन असं म्हणून प्रभुपाद सांगता हरे कृष्ण 8:30 जाल्यार नेक्स्ट कुंभां कसं केलं प्रभुपाद नेक्स्ट क्लासान तो सांगता आणखी मस्तच अलाहाबादाक कसं कसं प्रभुपादान ते सकड केलेलं पळया नेक्स्ट क्लासान हरे कृष्णा मस्त मस्त धन्यवाद शिल प्रभुपाद की जय शिल गुरुदेव की जय निताय गौर प्रेमानंद हरी हरी बोल ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಮಾತಾಜಿ ಪುರಾ ಭಾರಿ ಚಾಂಗ್ कोण सांगला मागचे ಸ್ವಲ್ಪ ಗೊತ್ತसल्यावर सांगता थोडेचे फर्स्ट चांगले त्यांनी इंदोराक 1970 बत्तानव इंदोराक वय इंदोर 1970 बत्ताची मागीर मागीर त्यांनी नेक्स्ट 1971 97 मागीर सुरत बत्ताची सुरत ಅಂತೂ सुरत अंतो कृष्णा सरेंडर ही गीता जयंती उत्सव प्रचार करच्या तांणी हांगा वताची सुरत वताची मागीर थंय हांगा अजामिळाल काणी सांगताची अजामिळो पुढे ह्या दान आशिल्लो बेशल सभास करून भ्रष्ट दावण्यान ताका फस्ट यमदूत आनी विष्णुदूत मेळटा त्या हरिनाम संकीर्तन इतले व्हड खंयचें नाम म्हण तुमी सांगताची मागीर थंय सुरत अंतो थंय कोण तो भृगुबाई जलीबाल आनी सगळे कोणाले प्रभुपादाले पूरा पेपर अपरगांगेन तांणी भारी प्रचार करताची आणि थंय पुरा मस्त जन सरवता एक 10,000 जन सरवता की मस्त हरिनाम संकीर्तन भारी प्रचार जाता आणि मागीर ते हांगाच पडले हळ्ळींत वता मागीर हळ्ळींत व्हरून तांणी थंय हळ्ळी जन पुरा म्हणटा की तूं डॅमिगॉड्स आमी पुढे भारी आमी पुढे ह्या करता ही आता तू गेली मी आमकां कळलें जितले कृष्णा इतले व्हड खंयचे नाम म्हणून आमकां कळटा मागीर तांणी थंय वरे हांगा मागीर अल्हाबाद वता कुंभमेळाक थंय वरे विष्णुदूताल काण सांगताची ताजी मी पुरा कळत म्हळ्यार आनी मागीर तुमी दामोदर मासाची काणी सांगली मागीर मागीर गंगाली विदेवस पळय ती एक उद्दाक देवाक उद्दाक समर्पण केल्ली निमित्त ती एक कृष्णाला गोलोक वृंदावन सरल म्हणून आणि ज्योतिषाल काणी पुरा तुम्ही बारी सांगून सांगली माताजी हा कसं चांगले हलाबाद केलीची हरे कृष्णा कसं चू कसं सांग कंचे म्हळ्यार एक मरतान कंचे कसं आम्ही बावर हरिनामार जीव सोडल्यार आम्ही त्याच बावर आम्ही कृष्ण लोकावताची म्हणून हरे कृष्णा माताजी आमचं कसं नाही सांगले चू कसं सांगायचं हरे कृष्णा ना ना सांगले व्हड न्ही प्रभुपादाले लीला बद्दलची उडगास्तून सांगच्या त्याची म्हाकाय भारी कष्ट जाता जाल्यार तुम्ही सांगले मस्त मस्त धन्यवाद हरे कृष्णा हरे कृष्णा कोणाक डाऊट असल्यार सांगायचे हरे कृष्णा कोणाक डाऊट असल्यार निघायचे माताजी दौट कसले ना काणी न्हू कसले दौट ना माताजी हांव अनाउन्समेंट करचो ओके हांव अनाउन्समेंट ओके हांव अनाउन्समेंट करता प्रति सोमवार बुधवार शुक्रवार बेसिक भगवद गीता चलता आसा सकण हे सेशनाक जॉइन जावं म्हणून सांगता आज स्पीकर हर ग्रेस नळी रुक्मिणी माताजी आणि शनिवार प्रति शनिवार लीला प्रभुपाद लीलामृत 7:30 चलता आसा
आणि आयतार सकळीक जप ಸೆಷನ್ चलता आस हाजे डिटेल्स दाव कदलरी शिल्पा हेगडे माताजीಗೆ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ करा आणि 9 अक्टोबर गुरुवार वैष्णव कीर्तन कार्यक्रम असेल ह्या पटी महामंत्र हरिकृष्ण महामंत्र कीर्तन असेल इंटरेस्ट असलेली राजेश्वरी माताजी आणि हरग्रेस मथुरा म्हणता माताजी ಮತ್ತೆ रश्मी भट माताजी कॉन्टॅक्ट करा आणि आता सकनाक गोत असल्यावर दामोदर मास चलता असेल पण होस्ट जाऊ कदलरी भारती पै माताजी क आणि दामोदर अष्टक संचक स्फूर्ती पै माताजी क आणि आणि नळकुबेर मुणगिरी श्लोक संकदरी शिल्पा प्रभू शैला प्रभू माताजी क नाव देव का म्हणून सांगता आणि एकादशी का संपूर्ण भगवद्गीत पारायण असं 5:30 शूर जाता ह्या अक्क नाव देव का दिले माया नायक माताजी आणि हर वेळेस विनोदवाणी माताजी कॉन्टॅक्ट कर का म्हणून सांगता हरे कृष्णा कोणाकडे डाऊट ना दिलं रे हा नरसिंह कीर्तन सांगता हरे कृष्णा ओके माताजी सांगा उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्यो नमाम्यहं श्रीनरसिंह जय नरसिंह जय जय नरसिंह प्रह्लादेश जय पद्ममुख पद्मभृङ्ग विदिशूर्धमद समन्त अन्तर्वै भगवान् नरसिंहः प्रहापयन् लोकभंशनेन सुतेजसाग्रस्त समर्थतेजाः नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लादलाददायिनि हिरण्यकशिपो वक्षः शिलटङ्कानकाले इतो नरसिंहो परतो नरसिंहो यतो यतो यामि ततो नरसिंहो बली नरसिंहो हृदये नरसिंहो नरसिंहमदिं शरणं प्रपदे तव कर कमलवरेणका अद्भुत शृंग दलिता हिरण्यकशिपो तनुभृंग केशद्राता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जयो नरसिंह देव जयो नरसिंह देव नरसिंह देव जयो नरसिंह देव प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज प्रह्लाद महाराज जय भक्त प्रह्लाद जय गुरुदेव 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 जय जय गुरुदेव जय गुरुदेव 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 जय जय गुरुदेव भक्ति विघ्न विनाश नरसिंह भगवान की भक्तराज प्रह्लाद महाराज की श्रील प्रभुपाद की जय हरे कृष्णा अतो वैष्णव प्रणाम वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः हरे कृष्णा अंग सेशन